Adiós, adiós, morir, sordi ya no querrá, que dices tu cabeza. गोंयांत जसो जसो सूर्य दर्याच्या कोपात रिगता तशी तशी गोंयची तन्नी सांज सुतेता आनी सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत सायबीण मायची गायनां तन्नी सांजेची सोबाय वाडयता. सायबीण गोंयच्या क्रिस्ती भावा भयणींची खाशेली परब. गोंयांत सप्टेंबराच्या सुरवातेक वेगवेगळ्या गांवांनी सायबीण मायची मुर्ती घराघरांक भेट दिता आनी आपलो आशिर्वाद पसरयत ती आपल्या भुरग्यांचें घर सकारात्मकतायेन भरता. सायबीण मायच्या निमतान एकामेका मदली कोडसाण पयस करून सगळीं एकठांय येतात आनी मोठ्या काळजान सायबीण मायक येवकारतात. आवर लेडी आमी म्हणटा, ओके. आनी सायबीण ती जावन आसा मदर मेरी, मदर ऑफ जीसस एंड आवर मदर, ओके. आतां तिच्या जल्माची परब आमी समोरपता 8 तारखेर सप्टेंबराची, द नॅटिविटी ऑफ द ब्लेसेड वर्जिन मॅरी. आतां ह्या समयार 9 तारखेर ताण ओ 10 तारखेर ताण सप्टेंबराची आमी सुरू करता आमच्या इर्गोजांनी, आमच्या समुदायांनी ही भेट सायबीण मायची घरा घरा फामिलीची भेट, ओके. म्हणटकूच थोड्या जाग्यांचेर 9 तारखेर सुरू जाता आनी थोडी 10 तारखेर आनी थोड्यो फिरगोजो उपरांत लेगून करतात तांच्या सिट्युएशना प्रमाणे, तांचे गोश्टी प्रमाणे, ओके. आनी एकूच स्टॅच्यू वचना घरा घरांनी, कित्याक आमचे विभाग जायते आसात, ओके. म्हणटकूच आमच्याच हे आतां म्हज्यो जागो जावन आसा कांदेलारिया चॅपल, आमचे 8 विभाग आसात. म्हणटकूच आमच्यो 8 स्टॅच्यूज आसात सायबिणीच्यो. म्हणटकूच आमी 10 तारखेर सुरू करता ही विजिटेशन. लोक 10 तारखेर येता कॉपेलांत एकठांय जाता त्या वाड्यांतलो आनी जोण एकलो लिडर आपल्या घरा वता. पयलें गोर जालें की ना ते मागीर दुसरे दिसा दुसऱ्या घरांत वता, ओके. आनी त्या घरांत लोक जमा जाता आनी गायन करता. वडील कितें करता, फामिलीचो सायबीण आपणाच्या हातांत हाडटा आनी एक ऑल्टर करता, धाकटलो वेदी कशी, थंयसर ऑल्टर क्लॉथ घालता, वालो, मागीर फुलां दवरता, मागीर एक पणटी दवरता, ऑयल लॅम्प आनी गायनां सुरू करता आमकां मारयेच्या सायबिणीच्या मानान. फॉर एग्जाम्पल माये काकुतीन बोललेली फातिमा सायबिणी, उजाय सायबिणी असली गायनां करता. ते गायन जाले उपरांत धाकटुले मागणे म्हणटा. सायबीण घरांत भितर सोदताना एक बरे मागणे आसता. आमचे कडेन धाकटुली पुस्तिकां आसता, कार्तील आमी म्हणटा पुर्तुगेज भाशेन, आनी ती मागणी आमी सुरू करता. फामिलीचो वडील ताचे लागीं घडना जाल्यार वाचूं तो कोणा लागीं मागोवंक शकता आनी ताचे वांगडा ते मागणेचो दुसरो कोणी सुरू करता. सायबिणीचें हें ट्रेडिशन एकदम लांब आनी म्हाज्या उगडासाक आमी सारके ल्हान आसतना ती सायबीण घरा आमगेर येताली. म्हणजे पयलीं येताली एवरी मंथ टील द 1970s, मागीर एवरी इयर येवंक लागली, दॅट इज फ्रॉम द 1980s ऑनवर्ड्स. सो एवरी इयर ही येता फॉर द लास्ट आय थिंक कितले जाता 50 more than 50 years येता सायबीण घरान.
तुझ्याच गोपान तुझे वीस विद्वाई ओरोण्यान दिसती पोट रितूर गोचरम्या उलोयलीस तू किती दिश्टी पडली फातिमा शारान फातिमा गांवांत त्या भुरग्यांक जासिंत मागीर फ्रांसीस आनी हे दोगी भाव भयणी आनी तांची काजन लुसी त्या कांय जाण आतां सोंपली 1917 वर्सा 13 मेची दिश्टी पडली आनी लास्ट अपॅरिशन तिचें जालें 13 ऑक्टोबर त्याच वर्सा आनी तिणें मागलें हे मागणे चर्चाचे रुजाय आमी सगळे फॅमिलीन करचो म्हणटकूच आमी हे मागणे रुजारीचे चर्चाचे आमी करता आनी ह्या विजिटेशन भेटेक हाजीर जाता फॅमिलीचो लोक त्या भायर वाड्यांतलो लोक आमचो समुदाय आसा क्रिस्तांव भाव भयणी येता केन्नाय क्रिस्तांव नोय पळय ती फुडें वांटत हो तेर्स आमी करता 5 मिस्टरीज आमी करता 5 कोण आमी म्हणटा एक्चुली ऑप्शन दवरलेले हा दोनूय करपाक मेजॉरिटी कोंकणीन करता चडशे हांवें पळयल्या हांव खूब जाणांगेर गेला खूब फ्रेंडांगेर गेला सगळ्यांगेर चडशें कोंकणी करता म्हाका दिसता थोडे इन सम प्लेसीस ती हांगा आसना आसलीं तांकां संवय ना कोंकणी प्रेयर करपाची ती इंग्लिशीन करता बट मेजर सॉंग्स हिम्स आनी मागणी पळय आसता ऑल द प्रेयर्स ही सगळीं कोंकणीन आसता आमची मागीर एक लातीन आसा लिटनी आमी स्तुती करता ओके अंकवारमरेची मागीर भाग्यवंतांची ओके आनी मागीर दुसरे मागणे शेवटाचे म्हणटा हांव पळय ते सोन न्हयता सर्व न्हयता म्हणजे साल्वे रेजिना ओके तें केल्या उपरांत हेल होली क्वीन म्हटल्या उपरांत आमी मागीर ते सोंपयता ओके आनी हें सोंपता गीत गावन आतां एक मिस्टर करतना आमच्या मदोगोत तातूंतलो एक वर्स एक कोरस गिताचो घालूंक जाय हें चड लांब आमी करिना कित्याक हें धाकटुलें मागणें आतां हें मागणें कोणें थारायलां हें मागणें आसा आमी कडेन पोलिसोबेन इगोर्जेन आमकां दिलां पूण ती पद्दत कशी करूंक जाय पळय ती तिरगोजेचो पाद्रीगार आसा ओ कापेलांव आसा तो ते भाशेन थारायता ओके आनी तो इंग्लिशीनूय करूंक जाता आनी कोंकणींतल्यानूय करूंक जाता ऑफ लेट फाटल्या 10-15 वर्सां म्हणल्यार डिक्रीज जायत येयल्या मार्जिनली सारकी डिक्रीज जावंक ना पूण हें ट्रेडिशन एजुनूय अलायव आसा लोक येता आतां डिक्रीज जाल्या कित्याक म्हाका दिसता म्हणजे आतां खुबशे लोक कामांक ते लेट पावता ऑर खुबशे भायर आहा खुबशे आमचे भाव भयणां भायर आसा ताका लागून मातशे डिक्रीज जाल्या दॅट इज फॉर शुअर डिक्रीज जाल्या ती आतां बॅट करपाक पवित्र पुस्तकांत म्हणजे बायबलांत आमकां मेवता विजिटेशन ऑफ मेरी टू हा काजन एलिझाबेथ बरोबर खबर येता मेरीक मारयेक ती तिची जाणटी मातारी काजन आसली एलिझाबेथ व्हेरी ओल्ड तिका भुरगो जावचो आसलो पूण ती कितें करता तिकाय भुरगो जावचो आसा मारयेक जेजू म्हणल्यार तरी आसतना आपूण धांवन वेता तिच्या घरांत थंयसर 3 म्हयने रावता आनी तिका बेट करून सगळे तरेचो आदार दिता आउटस्टँडींग मॉडेल ऑफ क्रिश्चन लिवींग आमकां सगळ्यांक ते भाशेन हो संबंद जाता मारये सगळे सायबिणी सगळे आनी आमचे आनी जो लोक आसा पळय तो शेजार सांबाऱ्याचो तोय बी लोक एकठांय जावन आमचेय मदोगोत हो संबंद जाता आनी कितें दुश्मनकाय आसा कितें राग आसा ते आमी पयसावन करता
आमी बांदूंक सोदता मारयेचे मजतीन तिच्या आशिर्वादान एक समुदाय, एक कम्युनिटी मोगाचो आनी शांतीचो. म्हणटकूच ह्या मनान आमी योग घातले. आतां हें विजिटेशन नॉट कंपल्सरी. आतां ते लायनीन वेता, एक आमी ऑर्डर करता. पाद्री तातूंत जोबोर आपणाचें दान मोन घालिना, कित्याक आमचे भाव भयणां आसा, लिडर्स आसा, झोन लिडर्स आसा, ही जबाबदारी तांच्या हातान घातलेली आसा. तुमचे कोण एकलो पावना त्या दिसा तो एसायन करता, हो दीस हे फामिली, तो दीस ते फामिली. Actually, it is not compulsory as such. पूण कितें आसता, लोक वर्साच्या वर्सा रावता सायबीण हाडपाक. देर इज नो कंपल्शन एक्चुअली. आनी थोड्यांगेर सिनियर सिटीजन्स आसता, तेंचे कडेन व्हरोंक जायना. सायबीण हाडप घरांत म्हणजे एक थोडो तरी वावर आसता. सायबिणीचो आलतार बरो न्हेटोवपाचो आसता आनी बाकीच्यो वस्तू चोणे आनी ते करपाचे आसता. सो थोड्यांगेर जायना. थोड्यांचो पयलें म्हटलं हें थोडीं जाणां भायर आहा, आख्खी फॅमिलीच भायर आसता. सो अशें कंपल्शन कशें ना, पूण लोक खोशेन हाडटा, चडांत चड लोक खोशेन हाडटा. आमच्याच वाड्यार अरावंड 25 हावजीस हाडटा. बाबा कितें सगळोच लोक गरीब तसो आनी ग्रेस्टूय तसो. मागीर तांकां जाय आशिर्वाद आमकां मेळचो. आनी हे सगळे मागणे सोंपले उपरांत कुशलकाय न्हू म्हणटकूच ते कितें जेवणा खाणाच्यो वस्तू वांटटा. ही लोक परंपरा खूब खूब आदली. आतां केन्ना सुरू जाली, कशी सुरू जाली ती आमकां तितली अभ्यास करूंक सांगूंक जायना. पूण त्या समयार आमी तिका शेजार समाऱ्याक आमी उकडलेले चोणे ग्रॅम म्हणटा ते वांटता. आदी एक्सक्लुझिवली चोणे दिताले, पूण आतांचो काळ बदलला. आतां चोण एक एकलो आपणाची कुवेती प्रमाणे तरेतरेची वस्तू खावपाची वांटता. आतां कोण पॅटिसां वांटता, कोण सामोसा वांटता, कोण थोडे फावटी पुलावय दिता. आनी आमी पाद्रींनी थारायलेलें आसा लोकांक की एकूच थोडेंच कितें दिया, म्हणजे ते मागीर कॉम्पिटिशन जाता. कोण सुद्दां तुवें चड दिलें जाल्यार तुवें तेच भाशेन चड दिवंक सोदताय डिफरंट आयटम्स. चड पाट लोकांक घडटा, थोडे लागीं घडना. दुसरे घडना पळय तोय मागीर फोर्सार जाता त्या वस्तू दिवपाक. सो वी डोंट वॉन्ट दॅट. There are no restrictions as such. Our priests advise the people to give just one in addition to the grams. चोणे पळय आसता ते ट्रेडिशनल आसता आमचे चोणे दिवपाचे. चोणे घरांत उकडून लोकांक वाडटा ते तो एक आयटम कंपल्सरी आसता. पूण इन एडिशन एक वा दोन आयटम दिता. इट इज देर इज नो कंपल्शन एज सच. आनी हेजें कारण म्हटल्यार अशें लोकांचे मदें कंपिटिशन जावचें न्हू, आमगेर चड दिलें तिंगेर थोडें दिलें म्हणून. ताका लागून आमचे पाद्री बा आमकां एडवायस करता जाता तितले मिनिमम लोकांक दी. एक चोणे आनी एक वन आयटम मे बी. आनी मुर्तीचे हें आसता, मुर्ती घालून पळय फ्रेम येयल्ले आहा
तितून एक धाकटी फंड पेटी आसता, तितून आमी ईच फॅमिली पुट्स मनी इनसायड दॅट, तितून पयशे घालता थोडे आमी. मागणें बाग करतना आमच्या घरांनी न्हू धाकटुली ओरोतोर आसा, ऑल्टर कसो आसा, आनी आमी आयमोरीच्या वेळार आमचे लॅम्प आमी पेटयता. आतां लॅम्पा तेतून ऑयल आसता, आतां जायतो लोक तांबडो बाल्ब आसा तो पेटयता. ओके, तातूंत वायट कांय ना, पूण तें ऑयल आमी घालता कित्याक आमचें तें सोयेबाचें तें, आमचें नाल्लाचें तेल, समथींग that earth has produced, we offer it to the Lord. And the light represents Christ. Jesus says, I am the light of the world. म्हणटकूच ते आमी लॅम्प दवरता. आमकां जी स्टॅच्यू आसा न्हू सायबिणीची, तिच्या मोदें पांय अशी आमी ती दवरता. कित्याक आमी मागीर उजवाड जावंक जाय, आनी हो उजवाड आमी आमच्या कोरण्यांनी भाव भयणीक तो सुपडावंक जाय. आतां जरी तर चड फॅमिली आसा जाल्यार 2-3 म्हयने लागता. म्हाका हिंगासर कांदेलारी ह्या आमच्या विभागान सुमार 200 फॅमिली आसा म्हणटकूच, आनी आमचे 8 स्टॅच्यूज आसा म्हणटकूच ती आतां वतूक सोमता सगल्यो परत सोंपत येतल्यो. आमचो विजिटेशन सोंपतलें आनी सगळो लोक मागीर त्यो सायबीण हाडटा, स्टॅच्यूज हाडून आमी मागीर ते एका जाग्यार सॅक्रिस्टी थंयसर टेबल आसा, थंयसर आमी त्यो दवरता. म्हणून ती जाली की ना 9 तारखेर वा 10 तारखेर आमी ती सुरू करता. कित्याक आमकां सोंपोवंक जाय क्रिसमसा आदी. But focus should not be afterwards on the visitation. Focus is on birth of Jesus and preparation to welcome Jesus. त्या पासून आमी त्या वेळार सुरू करता. चड लोक आसा, थोडे पॅरिशी एकटो म्हणल्यो आसा किरकोच्यो, ते कडेन लेगून डिसेंबर लेगून बेता विजिटेशन चालू आसता. मागीर थोडे फावट आमी बॉन करता, काम स्टॉप करता, आनी मागीर नाच लांबा जातकूच कोण पाव म्हणून थिंगासर त्यो मागीर सायबिणीक विजिटेशन करता. गोंयांत जाता हातूंत दुबावच ना. आतां दुसऱ्या प्रांतांनी थोड्यांचेर जाता, म्हाका सारकी म्हायती ना, इन्फॉर्मेशन ना, पूण लोक बोमाय बा आमचो गोंयकार आसा पळय ते वताले, जुने गोंयकार आसा ते सायबीणची माग वता. आतां हें ट्रेडिशन कंटिन्यू जावपाचें आमकां एक वरमासो आसा. कित्याक एवरी सायबिणीक एटलिस्ट 3 जनरेशन्स आसता. सारकी भुरगीं आसता, मिडल जनरेशन आनी द एल्डरली. लायक आमी धाकटे आसतना वयताले सायबिणीक, तें आमचें जनरेशन आतां मदलें जनरेशन जालां आनी आमच्या वयर आनीक जनरेशन आहा. तशींच ही पळय धाकटी भुरगीं येता, तिंच्या ते भितर काळजांनी रोमता की हो एक ट्रेडिशनल हें सायबीण आसता, आमी सायबीण एकामेकागेर वयता आनी ही एकामेकागेर सायबिणीक वचप म्हणजे एकामेका कडेन नातें दवरप, बरें नातें दवरप, बरें रिलेशनशीप, फ्रेंडशीप, आनी कितेंय वायट बरें जालेलें आसा शेजाऱ्या मदें अशें त्या सायबिणीच्या निमतान तें खूब घरांनी मिटोवन घेता. इट इज लायक ब्रिंगींग पीपल टुगेदर and bringing in peace within the community. So आणि म्हाका दिसता हें it will continue because the youngest generation, small children who are attending, they will definitely take it forward after us. आमी वयतकूच. So we have to rejoice. आमी खुशाल जाता आनी तिका येवकार. आतां पर्पज जायते आसा, म्हणजे आमची भक्ती आंकवार मारी सोबें सायबिणी सोबें वाडत वचून ओके. मागीर तिचे शिकवण आसा पळय ते भाट, परमसो, मोग आमी आपणावून आनी हे भाशेन आमच्या जिवितांत ते हाडून मागीर कितें केलां, पयले सुवातेर देवाची खुशी वाडटा.
ही आसा हांव देवाचीच सांगता. आय एम द एंड मेड ऑफ द